नमस्कार. सगळ्यात पहिली आमच्या श्री शांतादुर्गा कला संघाच्या सत्यनारायणाच्या पुजेच्या निमतान सगळ्या भाविकांक आणि सगळे आमचे प्रेसवाले हांकां शुभेच्छा दिता. तर म्हाज्या वांगडा आसा आमचे वरिश्ठ आमचे जाणटे कलाकार आनंद बाबू नायक, तशेंच आमचे नव्या पिढीचे धडाडीचे आरती म्हणपी समीर नायक. तर आयज आमकां एक मोठी उमेद जाता की गेली 27 वर्सां श्री शांतादुर्गा कला संघ श्री शांतादुर्गेच्या भव्य अशा नव्या मंदिरान वार्षिक सत्यनारायणा पुजा करता. पुजा करपाचो हेतू एकूच आशिल्लो की पयलीं क्रिकेट म्हटल्यार आमी सामके हें आशिल्ले. तेज्या उपरांत शांतादुर्गा कला संघ हो आरती मंडळान गोंयभर नामवंता प्रायजां जिखून जैतिवंत जालो पंगड. तर पुजा करपाच मदलो एकूच हेतू आशिल्लो की आमी क्रिकेट खेळपाक वयताले. क्रिकेट खेळटा खेळटा खंय टुर्नामेंटाक गेले की क्वॉर्टर फायनलीक हरप हे मेन हेतू आशिल्लो. म्हणून आमी सहज येता आसतना आमच्या मायणा आमी पलतडीन चडशे टुर्नामेंट खेळटाले आनी जेन्ना आमी टुर्नामेंटाक वयताले तेन्ना हरप म्हणटकूच आमकां मातशें दुख्ख कशें दिसतालें. म्हणटकूच आमी सहज आमच्या तोंडांसून उतर येयलें की आमी देवळान आमच्या सत्यनारायणाची पुजा करुया क्लबा मार्फत. पुजा केल्या उपरांत तरी जिखतल्या जिखोनी. तेज्या उपरांत आमी एक वर्स पुजा केल्या उपरांत सेमीफायनलीक पावले. आमकां मातशी उमेद जाली म्हणजे आमकां सत्यनारायण पावलो असो दिसलो. मागीर थोड्या कारणान आमी भायर टुर्नामेंट खेळपाचे पार्सिलिटी अंपायर पार्सिलिटी अशें करता म्हणून आमी खेळूच सोडून दिलो. मागीर आमी आमच्या घुमट आरती स्पर्धेंत जैतिवंत जालो. तेज्या उपरांत आमी 15 वर्सां क्लबाच्या मार्फत घुमट आरती स्पर्धा केल्यो. अशे तरेन आतां जवळ जवळ 27 वर्सां जालीं आमच्या ह्या देवळान मोठ्या दबाज्यान पुजा जाता. त्या पुजेच्या निमतान आज सकाळीं सत्यनारायणाची पुजा जाली. आतां बाल कलाकारांक कित्याक गांवच्या वाठारांतल्या भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर एक चित्रकला स्पर्धा दवरलेली आहे आनी त्या चित्रकला स्पर्धेन जवळ जवळ 32 भुरग्यांनी पार्टिसिपेट जाले. हांव खरेंच त्या भुरग्यांचें कौतुक करता. त्या 32 भुरग्यां भितर 5 प्रायजां मेळटलीं. सगळ्यांक आमी उत्तेजनार्थ प्रायजां दिल्लीं आसात. 5 प्रायजां मेळ्ळ्या तांकां आमी क्लबाच्या वतीन सगळ्यांक धन्यवाद दिता. तांकां फुडलें आयुश्य तांकां बरें वयचें अशें मागता. तशेंच आतां सांजची 4 फॅन्सी ड्रेस भुरग्यां खातीरूच आसा. वयोगट 15 वर्सां अशी कितें तरी भुरग्यांची आसा तेंच्या खातीर आसा. आनी तेज्या उपरांत बरोबर 7 वरांचेर आमचे स्थानीक कलाकारा तर्फे भजन जातलें आनी 9 वरांचेर नागेश महारुद्र संस्था बांदोडा प्रशांत सत्तरकर प्रस्तूत जय अंबानी हे नाटक जावपाचें आसा. तेन्ना सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवन आमची 27वी सत्यनारायण महापुजा जैतिवंत करची अशें हांव तुमचे कडेन मागतां. मेंबर कितले आहा तुमचे आतां? टोटल आमचे 56 मेंबर आसा. तितूनचे आमचे एक 4-5 जाण आमकां हेका येयल्ले आसा आमच्या भितर ना. तेंच्या आमी आत्म्यांक बरी स्मृती अर्पीत करता. हेच्या भायर आनी कितें एक्टिविटी करता तुमी? आनी एक्टिविटी म्हणून आमचे क्रिकेट टुर्नामेंट चालूच आसता दर वर्सा. गेल्या वर्सा आमी आमच्यो लीग मॅची घेतल्यो. अशें एक जायना फुडें दोन टुर्नामेंट जाले आनी बरे तरेन सक्सेसफूल जाले. मागीर ऑल गोवा घेतलो, तितूरूय बरें जैतिवंत जालो. सावय रेचत पंगड जिखलो.